नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरा विभागावरवी सविता बर्वे तुमका राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकीच्या पहिल्या पावंड्या खातीरचो प्रचार आयज सांजे 5 वरांचेर सोंपलो. सगळ्या राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी वेगवेगळ्या राज्यांनी रॅली आणि रोड शो आयोजीत केल्ले. पहिल्या पावंड्या खातीर शुक्रारा 19 एप्रिलाक 17 राज्यां आणि 4 केंद्रशासित प्रदेशांतल्या 102 लोकसभा सुवातां खातीर वेंचणूक जातली. हातूंत तामिळनाडूत 39, राजस्थानात 12, उत्तर प्रदेशात 8, मध्य प्रदेशात 6, उत्तराखंड, आसाम आणि महाराष्ट्रात दरेकी 5, बिहारात 4, अस्तंत बंगालात 3, अरुणाचल प्रदेश, मणिपूर, मेघालयात दरेकी 2 आणि छत्तीसगड, मिझोराम, नागालँड, सिक्कीम, त्रिपुरा, अंदमान आणि निकोबार जुंवे, जम्मू काश्मीर, लक्षद्वीप आणि पुडुचेरी हांगा दरेकी एका सुवातेर पहिल्या पावंड्यार वेंचणूक जातली. तशेंच 19 एप्रिलाक अरुणाचल प्रदेश आणि सिक्कीमात एकाच पावंड्यार विधानसभे खातीरूय मतदान जातलें. लोकसभा वेंचणुकीच्या चवथ्या पावंड्या खातीर फाल्यां अधिसुचोवणी जारी जातली. ह्या पावंड्यार 9 राज्यां आणि एका केंद्रशासित प्रदेशांतल्या 96 लोकसभा सुवातांचेर वेंचणूक जातली. आंध्र प्रदेशाच्यो सगळ्यो 25, तेलंगणाच्यो सगळ्यो 17, उत्तर प्रदेशाच्यो 13, महाराष्ट्राच्यो 11, मध्य प्रदेश आणि अस्तंत बंगालाच्यो दरेकी 8, बिहाराच्यो 5, ओडिसा आणि झारखंडाच्यो दरेकी 4 सुवातां खातीर जाल्यार जम्मू काश्मीरात एका सुवाते खातीर ह्या पावंड्यार वेंचणूक जातली. उमेदवारी अर्ज ह्या म्हयन्याचे 25 तारखेमेरेन दाखल करूं येतात. जाल्यार मतदान 13 मे दिसा जातलें. आंध्र प्रदेश आणि ओडिसा विधानसभे खातीरूय अधिसुचोवणी फाल्यांच जारी जातली. पुराय देशात आयज रामनवमीची परब व्हडा श्रद्धेन आणि उमेदीन मनयली. अयोध्येत नव्यान बांदिल्ल्या रामलल्लाच्या देवळात पयलेच खेपे राम जन्मोत्सव मनयलो. रामलल्लाचे दर्शन घेवपा खातीर हजारांनी लोकांनी गर्दी केल्ली. आयज दनपारां 12 जावन 16 मिनटांचेर रामलल्ला प्रतिमेच्या मस्तकाचेर सूर्य तिलक म्हळ्यार सुर्याच्या किरणांचो अभिषेक जालो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी समाज माध्यमां वरवीं हो खीण पळयलो. लाखांनी भारतीयां प्रमाण आपल्या खातीरूय हो भावनीक खीण आसा अशें तांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं म्हळां. भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आसामाच्या नलबारी हांगा भौशीक बसकेंत उलोवप केलें. ह्या वेळार बोहाय बिहू निमतान सगळ्यांक तांणी परबी भेटयल्यो. आयज राष्ट्र समर्पणाची आणि शेकड्यांनी वर्षाच्या त्यागाची साक्षी थारल्या अशें तांणी सांगलें. सबका साथ सबका विकास हे भाजपाचे तत्व आसून एनडीए सरकारी येवजणांनी कोणाकडेन भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक समान लाव दिवपाचो यत्न करता. एनडीएन फुडल्या 5 वर्सांत गरिबां खातीर 3 कोटी नवी घरां बांदपा सयत फुकट रेशन दिवपाची वेवस्था चालू दवरपाचो संकल्प केला अशें तांणी मुखार सांगलें. इतले मजगतीं काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी हांणी आयज उत्तर प्रदेशांतल्या गाजियाबादात समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांचे वांगडा जोड पत्रकार परिशद घेतली. भाजपा लोकशाय आनी संविधान सोंपोवपाचो यत्न करता असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सद्गुरू श्री सिद्धारूढ स्वामी आनी आदले प्रधानमंत्री चंद्रशेखर हांकां तांचे जयंती निमतान आर्गां ओंपल्यात. श्री सिद्धारूढ स्वामी हांणी आध्यात्मीक प्रबोधन, सामाजीक समरसताय आनी वंचीत लोकांक सशक्त करपा खातीर योगदान दिलां अशें मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. तशेंच आदले प्रधानमंत्री चंद्रशेखर हे एक आदर्श फुडारी आशिल्ले आनी राष्ट्राचे प्रगतीत तांणी म्हत्वाचें योगदान दिलां अशें तांणी सांगलें. इराणाच्या क्षेपणास्त्र आनी द्रोण कार्यावळीचेर बंदी घालपाक तयार आसा अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन हांणी सांगलां. फाटल्या सप्तकात इराणान इस्रायलाचेर केल्ल्या हवाई हल्ल्या उपरांत अमेरिकेन हें विधान केलां. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 दिसांत ओडिसा, अस्तंत बंगालात खर उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. तशेंच झारखंड, कोकण, सौराष्ट्र, मध्य महाराष्ट्र, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, तामिळनाडू आनी पुडुचेरी हांगाय उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास आसा. तशेंच फाल्यां सावन आयतार मेरेन वायव्य भारतात गडगड जगला आनी वारें मारून पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. जम्मू काश्मीर, लद्दाख, गिलगीत, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड हांगाय पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें IMDन म्हळां. आनी IPL क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 7:30 वरांचेर अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी मैदानार गुजरात टायटन्स आनी दिल्ली कॅपिटल्स पंगडा मजगतीं खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.